फाटी एक 3 महिने पयलीं आमी हांगसर हायवे ऑथॉरिटीक सांगलेलें की ह्या रोडाचें काम जाता तितले बेगीन करचें. सो तेजी तसदी घेवन हांव थँक्यू म्हणटा ऑथॉरिटीक की तेणी काम सुरू केलं. एक्चुअली 2 तारखेच्यान सुरू करतलें म्हणलेलें तेणी, पण तसलें फिलिंग मशीन कितें तरी तेंची येवंक ना म्हणून तें काम फाल्यांच्यान सुरू जातलें. आनी रातची 10 ते सकाळी 6 पर्यंत तें काम करतले. आनी हेजें कॉन्क्रीट आसा तें कॉन्क्रीट ते सगळें काडटले आनी तेजेर हॉट मिक्सिंग करतले. आनी अपार्ट फ्रॉम दॅट दुसरें आसा तें आमचे ज्यो मदले ज्यो गॅप आसात ते आमचे ते सगळे ते काडून ते रिप्लेस करतले. सो हें बरें काम केल्लें आसा आमचे गोवोरमेंटांनी म्हणटा हांव. आनी थँक्यू सगळे बोरयेकारांचे वतीन आनी सगळे गोंयकारांचे वतीन की तुमी हें बेगिनात बेगीन बोरये पुलाचें काम केलें, सुरू केलें. आनी स्पीड लिमिटा खातीर म्हणटा हांगा 30 लिमीट आसा. खुबशे लोक मातशे फास्ट वयता. तेणी लोकांनी समजून कितें काम चालू आसतलें तेन्ना मातशें स्लो वयचें. जशें तेणी सांगलां ते प्रमाण एक लेन ते चालू दवरतले. जशें आमकां कळीत केलां त्या प्रमाण हांव तुमकां तें हें केलां मुखार घातलां. सो परत एकदां थँक्यू. आनी पत्रकारांकूय बी तुमकां थँक्यू कित्याक तुमी मुद्दाम जावन म्हाजे फुड्यान लास्ट टायम येयल्ले आनी बायट घेतलेली. आनी सो परतय तुमकां आयजूय बी येयले म्हणून धन्यवाद.